हॅलो अँड वेलकम टू गोवा न्यूज नाव फ्रेंड्स. म्हाका दिसता एक सरकाराची आणि तशेंच ऑल अदर रिप्रेझेंटेटिव्स त्यांची जबाबदारी जेन्ना आमी रोड ट्रॅफिक एक्सिडेंट वाडटा जे मिटिगेशन मेजर्स घेवपाक त्यांची जबाबदारी आसा. अशें आमी पळयलेलें आसा की गोंयांत तरी एक्सिडेंट रेशो कितलो प्रतिसाद वाडलेलो आसा, जावं ते रस्त्या खातीर जावं ते ओवर स्पिडींग खातीर आनी वेगवेगळी कारण आसा, खूब कारण आसा. आयज जो कारण दाखयतलो तुमकां हांव, इट इज जस्ट अ डेथ ट्रॅप. आय डोंट नो हू हॅव डन इट ऑर हू हॅव क्रिएटेड इट, बट इट्स अ रियल सिरियस थ्रेट टू ऑल. आनी दुखाची गजाल की कोणेय लक्ष घालूं ना. हे जे तुम्ही माझ्या फाटल्यान पळोवंक शकता, दिस इज MES कॉलेज ऑन टॉप. आणि हो जो रोड आसा ते टाटा हाऊसिंग एंड अदर हाऊसिंग एरियाज वयता. आणि जस्ट इन द मिडल यू हॅव दिस पर्टिक्युलर पोर्शन. एक जंक्शन कशें आहा, म्हाका दिसता उदकाचें की इलेक्ट्रिसिटीचें कितें तरी आसा. आनी तेजे वयर जे स्लॅब घातलेले आसा ते परत परत मोडटा. इट इज बीन क्वायट अ लॉंग टायम आमी अशेंच पळयता की अशें पडलेले आसा. फॉर प्रोटेक्शन तेंच्यांनी फातर घातलेले आसा, just to just for the people to see that yes there is a danger ahead. But मेन मुद्दो आसा, 1000भर वयर भुरगे MES कॉलेजीन येता, तसे 1000भर लोक असे फाटल्या टाटा हाऊसिंगान रावता, तशेंच इतले 1000भर लोक वयर रावता. आणि हो जो रोड आसा, इट इज अ व्हेरी बिजी रोड यूज्ड बाय मेनी थाउजंड्स ऑफ पीपल एवरी डे. आणि हे एक डेथ ट्रॅप ओपन दवरलेले आसा. रिजन्स बेस्ट नोन टी दी अथॉरिटीज कन्सर्न. कित्याक हो जो डेथ ट्रॅप असोच उरलो जाल्यार आयज ना फाल्यां कोणी तरी हितून बळी पडटलो. हितून मातसो सुद्दां दुबाव ना. जेन्ना आमी लोकल्सा कडेन उलयताले तेंच्यांनी सुद्दां सांगलां की दिस इज अ रियल डेथ ट्रॅप. अथॉरिटी शूड अटेंड इट ऑन अ वॉर फुटींग. हें एक्चुली जावन आसा PWDचें काम. आणि PWDन जर अशे पद्दतीन डेथ ट्रॅप ओपन करून दवरलेले आसा फॉर द पीपल टू फॉल विक्टीम, इट इज अ रियली सॉरी अफेअर. इलेक्शनाचो माहोळ आसा, आमकांय खबर आसा. मे बी अथॉरिटीज आर नॉट लुकिंग एट सच इम्पॉर्टंट एस्पेक्ट, बट आय थिंक PWD, द लोकल एरिया इनचार्ज, दिस फॉल्स इन टू कोर्तालीम कॉन्स्टिट्युन्सी अँड दाबोलीम कॉन्स्टिट्युन्सी मदीं. आनी तेजे खातीर म्हाका दिसता हे जे PWD अथॉरिटीज आसा, दे शूड टेक दीस इशू ऑन अ वॉर फुटींग अँड एन्श्योर दॅट नो बडी फॉल्स विक्टीम. और बिफोर एनीथिंग हॅपन्स यू टेक दिस एस्पेक्ट ऑन प्रायोरिटी. कित्याक रोडाचे मदीं ऑन अ कर्व जर तुम्ही अशे एक डेथ ट्रॅप ओपन करून दवरलेले आसा, इट इज नॉट अ गुड टेस्ट. कोण तरी फाल्यां त्रासान पडटलो, आमचे की तुमचे, हें अशें डिफरन्शिएट करनासतना जर आमी चिंतले की हे बेगीनचे बेगीन काबार जाल्ले इशू, जाल्यार लोकांक फायदो जातलो. तुमी पळोवंक शकता व्हडली व्हडली गाडयो येता, स्कुलाची गाडी आतां वयता, तुमी पळयता फाटल्यान. तशे हजारांनी गाडयोचे हांगा यूज जाता हो रोड, इम्पॉर्टंट रोड. आनी अशे परिस्थितीन कितले म्हयने जाले पडलेले आसा, दुर्लक्ष म्हणूंक शकता. आनी एनीथींग हॅपन्स, आय थिंक द PWD शूड आउटरायटली टेक दी blame, because this road as it is, we can see this is a road should be under PWD, and PWD hasn't done anything much except for changing 1-2 time. म्हाका अशेंय कोणी तरी सांगले की एक प्रायवेट बिल्डर आसा ह्या लोकलिटीन, त्यांनी 2-3 फाटी आपले पैसे खर्च करून हे रिपेअर केल्ले. पण आफ्टर दॅट ही ऑल्सो गॉट बोर्ड. तोय म्हणपा लागलो की हांवें कितले फाटी करचे, एक परमनंट तरी सोल्युशन PWDन काडचें. पण काडूकूच ता आजुनी काडूं ना. Maybe the authorities are waiting for a disaster to happen and then react. So तेजेच पयलीं आमकां दिसलें की हो जो एक इन पब्लीक इंट्रस्ट, हो एक इम्पॉर्टंट एस्पेक्ट आसा, इम्पॉर्टंट जंक्शन आसा. MES कॉलेज this side, several housing colony this side, and in the middle the T junction, this danger lying as it is without being undertaken for repair. Slab फुट्टा कित्या खातीर? व्हडली गाडी, नो प्रॉब्लम, एटलीस्ट डू समथींग. सो आमी लोकल्सा कडेन उलयले, जे मॉर्निंग वॉकर्स आसा तेंचे कडेन उलयले. तेंच्यांनी कितें म्हणलें, हेर ऑफ लोकल रेजिडेंट हियर. What do you feel about this? No, it should be repaired properly, because now it has repaired at least 4 to 5 times. Okay. Last about within 2 years, 4 to 5 times they repaired.
And every time the same problem, and many heavy vehicles are coming there. Construction activities are going on. Okay. So it should be done properly, and it is in the center of the road, which will cause very much even the accidents, and so it should be taken immediately and properly done. And this road is used by maximum people? Yeah, maximum all this locality, almost. It's a busy road it is, and it is connecting to the college. Okay. College, lot of traffic comes, especially in the morning. So it should be done properly. Mr. Dalvi, what do you think about this particular? This is very risky, you know, especially for the college children who are traveling from this side. It is very risky, and PWD should take attention of this and do it immediately without any untoward incidents happens. How many times you have seen this is broken? Every day I have been seeing it. For the last 15-20 days I think it is like this only. More than that. So they have to see about this. And the government should also pay attention towards the roads. The basic requirements, basic needs of the people should be attended to immediately. Top priority should be given to such work. As it is, accidents are increasing. Increasing daily.